कारण पत्राचेर जायतेच छापून येता। सोशल मिडियार आमकां वाचूंक पळोवंक मेवता। फेसबुक व्हॉट्सॅपार आख्खो संवसार भोंवोंक जाता। गोंयांत रावून तुका भायलो गांव पळोवंक मेवता। भायल्या गांवांत कितें घडटा तें दिसून येता। गल्फांत तशें बोटीर पासून जायतेच कावज घडटा। USA रेप करून गोंयान पळोवन येता। आयज काथा उरोंक पावलो कारण दूख भोगल्या देखून ह्या गोंयकाराक। ल्हान भुरग्याचेर बलात्कार करून सांगात कसली खोशी भोगल्या तुमच्या जिवाक। त्या ताटान जेवले त्याच ताटान थुकले तुमकां बोगसोण येना दोगूय जोडींदराक। कांटार जल्मले गोंया येवन रावले गोंयकार म्हूण रस्तादानी लज केली गोंयकाराक। कांटार जल्मले गोंया येवन रावले गोंयकार म्हूण रस्तादानी लज केली गोंयकाराक। पोटाक लागोन आपलो गांव सोडून परदेसाक वेता। पोस्ट करून राता आसले दीस करून जियेता। इतलींच वर्सां जालीं परदेसाक गोंयकार नांव राखता। तुमचे असल्याक लागून नांव पेड्यार जाता। तुमच्या कर्तुबाचें पाप आयज दुसरोच भोगता। तुमकां लागोन इश्ट मित्राचें नांव वाऱ्यार उरता। तुमी विस्वासी जाल्या पूण लोक तांकां किंता। तुमचे मोदलो आयज पासून एकलो पळोवन भोंवता। वर्ल्ड्स मोस्ट वॉन्टेड टॉप 10 लिस्टान फोटो आयलो। तूं कित्यान ना जाल्यार सांग कित्याक तूं पवलो। तुवें पाप केल्यार त्या पापाची सजा भोगूंक जाय कितलो तेंप लिपोन भोंवतलो। माटया पोंदाक पिकलोलो पणस लिपोन दवरल्यार पणसाचो वास ना लिपतलो। तूं कितलोय लिपोन राव ओ कितलोय धांवत राव एक ना एक दीस पळोवन तोंड तुजें फोडटलो। तूं कितलो लिपोन राव ओ कितलोय धांवत राव एक ना एक दीस तूं जरूर सांपडटलो। पोटाक लागोन काम कोत्तात तुमी वचोन परदेसाक। मोगान काम कोरात दिवन सांगात एकामेकाक। जायतो भायलो लोक गोंया येवन पिडापीड दिता गोंयकाराक। तशें तुमी करिनाकात हात घालून रावात हाताक। गोंयकार भाव भयणाक केशी पडल्यात संवसाराक। उदर मोनाचे मोगाळ म्हूण नांव आसा गोंयकाराक। आकांताच्या वेळार रोखडेच धांवून पावता। बसलोय तो मनीस जावं ताच्या दाराक। दिन लेतरां
माये तुझ्याच हातानी कोण तू तुकाच काढता कोण तुवें काडलेल्या फोंडात सूट नाय तुझे पाये